नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रान संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. कुडबण जेटीचेर सांपडलो कॉलेराचो दुयेंती. डायरियाच्यो 19 केसी. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यान घेतली तातडीची बसका. आवय गे करत आम आदमी पार्टीन काढली प्रतिकात्मक रॅली. परवरी रस्त्याचे दाखोवन दिले भाजपाचे बुराक. इंजिनियराचे रजिस्टर करात क्रिमिनल ऑफेन्स, मागला आपाच्या अमित पालेकरान. दक्षिण गोंयांत रस्तो सुरक्षेचे संबंधित खात्याची बसका. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 17% देंवले जीव घेवपी अपघात. येरादारी पुलिसांची दिली माहिती. आता हांगा खबरो विस्तारान. कुडबण जेटीचेर हालींच कॉलेराच्यो दुयेंती सांपडल्यो. त्या भायर डायरियाच्या 19 केसी दिसून आयल्यान दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यान संबंधीत खात्या बरोबर बसका घेवन ताचेर आळाबंद घालपा दिकेन पावलां उबारल्यात. हाचे आदी कुडबण जेटीचेर कॉलेराचे कितलेशेच दुयेंती सांपडल्या. उपरांत एकच खवदळ जाल्लो. सगळ्यो यंत्रणा खडबडून जाग्यो जाल्यो. मागीर उपाय सोदपाक लागले. ताण लागतकच बांय खणपाक सुरवात म्हणटात तशी. आता कुडबण जेटीचेर परत एक कॉलेराची दुयेंती जाल्यार 19 डायरियाचे पेशंट सांपडल्या. ते फाटभुंयेर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान बेगोबेग बसका घेवन परिस्थितीचेर नियंत्रणा हाडपाचे दिकेन पावलां उबारल्यात. आयकात जिल्लोधिकाऱ्या. Current diarrhea and cholera situation or outbreak in the Katpona jetty. We had Deputy Collectors Salsat 1 and Salsat 2, Fisheries representative, then representative from the Health Department, PHC Bali, police and Mamladar. So we were taking a review of what is the current situation. As informed by the Health Department, there is currently one cholera case which is detected, and there are otherwise 19 diarrhea case also detected as on date. Now they have done a screening of 2,275 people also as on date, and this and now whatever outbreak or whatever that one case has been detected, that patient is being treated in GMC. Now the screening has been done on all the laborers which are being brought by the boat owners to this jetty, and as and when they are arriving at the jetty, the boat owners are informing the nearest health center and they are being screened. So the thorough checking is happening. But what has been observed is there is a lack of hygiene, or they are following open defecation. That is the reason why there is an outbreak of this cholera and otherwise diarrhea also. So we have told the health department as well as the fisheries department to ensure that enough awareness creation for behavioral change is being done, and being a floating population there, we have asked them to do this continuously. Also fisheries department has augmented the current infrastructure there. They have recently inaugurated 50 toilets, and otherwise also some 10 existing toilets and 10 other bio toilets are there. So they have augmented the infrastructure there. So we are telling the boat owners to tell the laborers who have come to use this facility so that such outbreak will not happen. How many cases total? So as on date, only one cholera case as informed by the health department, but 19 diarrhea cases are there. So who is at fault because of this thing? This outbreak is happening. Our health department is doing thorough screening. That is why we are able to diagnose this many cases. Fisheries department have augmented the infrastructure. So we are doing all what possible from our hand to do it. Now, who have been detected with these cases? These are cases which have been reported from the migrant laborers who are coming there. So within 1 or 2 days when they are arriving in Goa, we are doing the diagnosis and we are getting the results. So we cannot fix a responsibility because these are people who are coming from outside. So we are trying to screen them, we are trying to create awareness, and then we are telling them to use the infrastructure, be it the health infrastructure or the toilet facilities or the fisheries department, whatever other resources they are providing, so that we can have a conducive environment for healthy fish. So basically you are saying they are the carriers. So they are, I will not use the word carriers. They are coming here, their health practices, their hygiene, that is what is under concern. आवय गे करत आम आदमी पार्टीचे फुडारी आनी वांगड्यांनी परवरी प्रतिकात्मक रॅली काढली. भाजपाचे बुराक अंतर्गत सुरू केल्लो हो उपक्रम गोंयभरच्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. लोकांची भेणां मोडपी रस्त्याचे काम केल्ल्या इंजिनियरांचेर क्रिमिनल ऑफेन्स रजिस्टर करात आपान मागला. खड्डेमुक्त रस्त्याची घोषणा खूप पूर्ण झाली. रस्त्यार नवे नवे खड्डे पडतच आसात, लोक तातून घालून घेत आसात. आपण या कडेन सरकाराचे लक्ष ओडपा खातीर आणि सरकाराक लजेक घालपाक भाजपाची बुराक ही मोहीम सुरू केल्या.
तातूंत ते रस्त्यावयले खड्डे हायलायट करतात. आयजय आपण परवरीच्या खापरेश्वर देवस्थाना कडल्यान ते म्हापशेच्या बोडगेश्वर देवस्थाना मेरेन बायक रॅली काढली. त्या उपरांत मिडिया मुखार सरकाराचो समाचार घेतलो. मांद्र्यान म्हाका दिसता तो श्री कृष्ण बाब गेल्लो त्या दिसा अशी परिस्थिती की रस्तोच ना. अशीच परिस्थिती म्हापशान म्हणजे हांगाच्यान आमी आतां म्हापशा जर तुमी वचत जाल्यार तुमी पळयला आसतले आमचो बाब सलमान जो आसा सालिगांव कळंगोटे आसागांव केल्ले रस्ते व्हांवून गेल्या. अंजुना परिस्थिती म्हणजे उलोवपाची परिस्थितीच ना अशा परिस्थिती रस्त्यांची जाल्ली आसा. कुडचड्यारय काल कोण तरी आमकां धाडिल्ले फोटो दाखयले की परिस्थिती कशी वायट आसा ती. सो हे सगळें जर पळयत जाल्यार खंय ना खंय तरी दिसता की सरकाराची जे PWD खातें आसा तें गुंडाळून दवरपाक जाय. जे ज्युनियर इंजिनियर जे नवे अपॉयंट केल्ले आसा की पयलींचे आसा जांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तांचेर पयलीं क्रिमिनल ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय. कॉन्ट्रॅक्टर जे कोणी हे रस्ते केल्याक करपाचे आशिल्ले 15 कोटी सँक्शन जाल्ले म्हापसा खातीर आनी पर्रा आनी ह्या गांवा खातीर हे 15 कोटी गेले खंय हाजेर आन्सर दिवचें पडटलें. आमी त्या दिसा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक दाखोवन दिल्ले की कशी परिस्थिती आसा इन्क्लुडींग पणजे तालिगांव जो मेन रोड आसा तालिगांव दुर्गावाडी थंयची परिस्थिती अशी आसा की लोक पडटात तरी पूण आमदाराक जागे ना. पणजेची परिस्थिती ताज्या पेक्षा बिकट आसा. पणजे काल तांणी थोडे पुरयल्या पूण गोंयची जी परिस्थिती आसा ती दाखोवपा खातीर एक सिंबॉलीक जो आमी आज एक रायड घेतली बायक रायड फ्रॉम परवरी काप्रेश्वर टू बोडगेश्वर. मागता देवाय लागीं की हांकां बरी बुद्ध दिवची. गणेश चतुर्थी 3-4 दिसांचेर येवन आसा. सरकार 4 चवथी पयलीं सांगिल्लें सरकारान चीफ मिनिस्टरान खूब सांगिल्लें की 4थी पर्यंत सगळ्या रस्त्या वयले खड्डे पुरयतले म्हणून. ही 4थी चवथ ह्या सरकाराची. मागता गणेश देवा कडेन की तांणी तांकां बरी बुद्ध दिवची. आज एक गोष्ट मोठी आयली की RTOन आयज सोन हेल्मेटा भायर सेंटर गार्ड म्हणटाय तोय कंपल्सरी करपाची गरज आसा. कित्याक म्हाका दिसता हे परिस्थितीन इट इज सो डिफिकल्ट. यू आर गोइंग टू डेफिनेटली हर्ट युअर सेल्फ इन प्लेसीस वीच इज गोइंग टू इफेक्ट युअर लायफ फॉर अ लॉंग. आनी द रोड्स आर इन अ व्हेरी बॅड शेप. येस आमी सिंबॉलीक रस्ते सुदारगत जावपा जाय म्हणून आनी तें देखून 4थी पयलीं जावपा जाय म्हणून हो आज इनिशिएटीव घेयलो ताकी दाखोवपाक आनी हो रस्त्या मरमत जावची म्हूण. पूण हे सिंबॉलिकान देखून आमचे जिवाक त्रास आज जाले. आनी म्हाका दिसता केन्ना आवय गे म्हणटाय कितें जालें म्हणटा म्हाका दिसता आतां आज हे बायकाचेर वयता आसतना लोक भरपूर पाट आपल्या आवयचें नांव घेता आनी आपल्या दुखत म्हूण सांगता. कित्याक जेन्ना केन्ना दुखता तेन्ना आवयचें नांव येता. आनी म्हाका दिसता हांव आज जेन्ना मुगे आवयचें नांव हांवें कितले पाट घेयलें ना जातलें हे दिसांनी पूण तितले पाट आज 3 वर्सान घेयलें ना तितलें हे जर्नीक हांवें 45 मिनट्स आवय गे म्हणलें. सरकारान आज हेजेर लक्ष मारपाचो. गणेश चतुर्थी वॉज ऑन द 27-26 जावचे पयले हे मॅक्सिमम जे होंड पडलो आहाय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी होंड पडलो आहाय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी पुराक जाल्ले आहाय. ताबडतोब तुमी हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लक्ष घालून बिफोर गणेश 26 इवनिंग म्हणल्यार लोकांक एक मातशें एक पिसफुली गणेश चतुर्थी मनोवपाक तुमी दिवचे आनी ह्या रस्त्याची मरमत तुमी ताबडतोब करची. दक्षिण गोंयांत रस्तो सुरक्षेचेर संबंधीत खात्यांनी लक्ष दिलां. येरादारी पुलीस सांगतात त्या प्रमाण फाटल्या वर्साचे तुळेंत जीव घेवपी अपघात 17% देंवले जाल्यार एकंदर अपघात सुमार 60% उणे जाल्यात. अपघात टाळपाक गरजेची पावलां उबारपाक सुरवात केल्या अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले. चडशे अपघात पिवन गाडी चलोवप, वेगान गाडी चलोवप, हेल्मेट नासतना गाडी चलोवप, सीट बेल्ट घालूंक नाशिल्ल्यान जातात. दक्षिण गोंय येरादारी पुलीस खरसाणेन नेम पाळपाक लायतात. तेच बरोबर जागृताय मोहीमय चालूच दवरल्या. July 31st, South Goa traffic, South Goa accident scenario is we are this year -14% in fatalities. So fatalities are by number -17 compared to last year of the same period. And total accidents are also -60 in numbers. And grievous accidents are also -19 by numbers. So our annual target we have set is 20% reduction in fatal accidents and grievous accidents. So we are basically focusing on accidents which are fatal in nature, and there are 4 types of offences which cause fatal accidents in most of the cases. One is over speeding, second is alcohol driving, drunken driving, third is without helmet, and fourth is not using the seat belt. So this year we have total booked 7,360
overspeeding cases in South Goa. Then alcohol, drunken driving 1537, without helmet 11,995, and without seatbelt 1,323. So because of this enforcement, we expect further to reduce the fatal accidents, because if person wears a helmet or seatbelt, there is less chance of fatality. Plus, above than that, for modified silencers also we have booked 200 cases as of now in South Goa, and we will start enforcing it also in a larger manner. Today was the South Goa District Road Safety Committee meeting, which took a review of all the points that were discussed before, and I have placed some new points on record today, that there are still people riding bikes with fake helmets or no helmets. So the fake helmets need to be removed from the market. So I've said that a special meeting needs to be called of all the relevant agencies like the Transport Department, the local police, the BIS, Bureau of Indian Standards. They have to be called from Hubli, because they are the ones that have put out the notification that nobody can manufacture, store or sell non-ISI mark helmets. So that I have placed on record that that meeting needs to be called. Another meeting needs to be called with regards to the railway authorities and the airport authorities, so that road safety messages can also be put out in these areas like the railway stations, even at the airport, so that the road safety messages can reach out to many people. We have brought out the issue also of the flyover which has been proposed from Verna to Pirni, where it's the blockages are sought to be removed from the black spots from Verna, but then they will all come down to Pirni. So we have asked them to place their decisions of what they are taking up on that flyover, and the PWD will call a special meeting so that they tell us about what's happening with regards to that. So Transport Department is drawing up a detailed plan for that. So that will be put out as soon as the plan is in place. आम आदमी पार्टीन दिल्लीतले मोहल्ले क्लिनिंग धर्तेर पेडण्या मोफत भलायकी सेवा दिवपाचो उपक्रम सुरू केला. आयतारा 24 ऑगस्टाक आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक हे मोफत भलायकी सेवा केंद्र सुरू करपाचे निश्चित केला. दिल्लीत आपाची मोहल्ला क्लिनिक ही मोफत वैजकी सेवा सुविधा लोकप्रिय झाली. तेच धर्तरेर आपण गोंया कांय कडेन केंद्रां सुरू केल्यात. आयतारा 24 सांजे 5 पेडणे पोलीस स्टेशना कडेन सांज 5 वरांचेर आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक नावाचे केंद्र सुरू करतले. त्या उपरांत थंय सकाळी 9 ते सांजे 6 मेरेन मोफत वैजकी सेवा दितले. पेडणेकरांनी ताचो लाव घेवचो असो उलो पेडणे आम आदमी पार्टी समितीन मारला. परिशदेक ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकार, सुनील सिंगणापूरकार, पुंडलिक दारगळकार, सुवर्ण हरमलकार हजर असली. आम आदमी पक्षाच्या वतीन पॉली हेल्थ क्लिनिक 24 तारखेक 24 ऑगस्टाक उद्घाटन आसा. पण आमी गोंयांनी आता कमीत कमी 5-6 कॉन्स्टिट्युएन्सीन क्लिनिक आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक जे आसा ते आमी ओपन केल्ले आसा. आणि येता त्या आयतवारा संडे 24 5 आमी पेडण्या पुलीस स्टेशनार कुशीक HDFC बँकेचे वयर थंय ओपन करता. आमचे जे म्हणणें आहा की जो सगळो श्रीमंतांतलो श्रीमंत मनीस ताका जे ट्रिटमेंट मेळटा ते गरीबांतले गरीब मनशांक हो ट्रिटमेंट मेळपाक जाय. आयज बारीक जर कोणाक खोकलो सुद्दां येयलो, शीक जालें, ते एक 200 रुपया 300 रुपया वाचोवपा खातीर ते अजील हॉस्पिटलान वयता नाल्यार बांबोळी वयता. थंय तुमी पयशे आसा जाल्यार सकाळी 8 गेल्यार तांकां सकाळी सांजची 4 सुद्दां जाता. सो बारीक जे दुयेंस आहा तेज्या खातीर ते तांकां थंय वयचें पडटा. फक्त 200-300 वखदां फ्री मेळटा ते वाचोवपाक, आनी तेची गर्दी तुमी पयल्या कशी आसता. तेच जर ट्रिटमेंट गांवांत जालें, तेंच्या गांवांत जालें जाल्यार तेंची ती आख्खो दिसाचो पयलीं वचपाचें तेंचे टायम आसा, ट्रान्सपोर्ट आसा, ते सगळे वाचतले आनी तांकां ट्रिटमेंट थंयच मेळटलो. आनी जे गरजेचे लोक आसा तांकां ट्रिटमेंट अजील हॉस्पिटलान मेळटा. आयज जे चड कोणाक गरज आहा तांकां लायनीक रावचो पडटा.
तांकां ट्रिटमेंट मेळना बिकॉज हांवें बारीक बारीक. मागीर आमी आयतारा रिक्वेस्ट करता पेडणेकरांक, हो आमचे थंय MBBS डॉक्टर आसतलो, आमी थंय सादे जे ट्रिटमेंट आसा ते सोडून दोळ्याचे ट्रिटमेंट सुद्दां आमी थंय हे करतले, दोळे तपासपाचे, नंबर तपासपाचे, प्लस ब्लड टेस्ट तेजे प्रोविजन थंय दवरतले. चडांत चड लोकांनी ताजो फायदो घेवचो. आतां आमचें म्हापशाय ओपन जाला. म्हापशांत गेल्या 3 दीस जाले ओपन जाले. पहिल्या दिसात थिंगा 50 पेशंट येयले. ओपन जाले 5 सुमार, क्लोजिंग जाले म्हणून 50 जाण पेशंट येयले. फ्री ऑफ कॉस्ट वखदां फ्री आसतले. MBBS डॉक्टर आसतलो, एक कंपाउंडर आसतलो आणि एक नर्सी आसतली. टायमिंग मंडे टू सॅटर्डे 12 hours मॉर्निंग 9 to 6 PM. विविध गणेश मंडळांनी थळाव्या पंचायतीच्या जोड पालवान मिठाई, सजावटीच्यो वस्तू, खाणांचे प्रदर्शन आणि विक्री चालू केला. घालूया नदर कांय स्टॉलांचेर आणि मंडळाच्या उपक्रमांचेर. चवथ हो गोंयकारांचो आवडीचो सण. गणेश भक्तांच्या काळजाच्या कुरकुटात गणेश बाप्पान सुवात मेळयल्या. चवथी कडले दीस सगळी कडेन उमेद पातळिल्ली पळोवपाक मेळटा. चवथी आदी ते चवथीची खोशी सोंपसर विविध मंडळां गांवांनी मिठाय, वस्तू, सजावटीचे सामान, माटोळी, चवथीक गरजेचे वस्तूंचे प्रदर्शन आणि विक्रो सुरू केल्या. घेवया ताचोच नियाळ. सुरेख पळोवया कांदोळेचो गणेश चतुर्थी एक्झिबिशन कम सेल. I am very happy that every year for Ganesh Chaturthi, our village panchayat is supporting the women's self-help group, and not only for this function, but all the functions they do, the Kandoli panchayat is behind them, and we are very happy to be a part of the team. The team is Kandoli, and they are all villagers of our Kandoli village, all the ladies, and they are doing a very nice job making all homemade products. And we have a lot of people who visit the panchayat, the electricity department, the post office, visit them. Even the panchayat has taken the initiative of making a shop for the self-help group. And now the panchayat has decided, the panchayat body has decided to give them more business. We are going to make these bags for us. And we are ordering around 1,000 bags of this to give the villagers, the shopkeepers, so that they don't sell plastic cloth bags of different sizes, which will be given free of cost to the locals to do their shopping, so that they don't bring plastic bags, and we want to get rid of plastic. So this is one initiative of the village panchayat of Kandoli with the self-help groups who are giving these bags at a subsidized price to the village panchayat. So it is not only going to stop at 1,000 bags, it will carry on depending as the bags get over, we will get another 1,000 bags from them. ब्लॉक रिसोर्स पर्सन म्हणून काम करता. आता आमकां इतली वर्सां जाल्यार आमी हांगा स्टॉलां घालता. प्लेस तर सरपंच आमचो खूब आमच्या फाटल्यान ते आमी कितें करता, तुमी फुडें सरा, आपूण आसा तुमच्या फाटल्यान असो आमकां बरो सपोर्ट दिता. आनी आमकां स्टॉल दिला ते एवरीडे आमचे चालूच आसता. आमचे खुबशे बायलां आपल्या घरान कितें करून सेल करता, लायव्हलीहूड तेंचे दिसाचे कितें तरी तेंचे सुट्टा. आतां जे आमचो गणपतीचो बाजार आमी मांडला, तेतून हे सगळे प्रोडक्ट तेणी घरा केल्या, विकते अशें कांय ना. तेणी आपले कितें तरी मेहनत करून ती आपल्या पांयार उबी रावंक सोदता, आनी तेच्या फाटल्यान आमकां पंचायतीचो खूब हेल्प आसा. तेका लागून आमकां उमेद दिसता आमी कितें तरी करचें म्हणून. इतली आमची सपोर्टीव आमकां पंचायत. ढवळे फोंड्या गणेशोत्सव मंडळाचो चतुर्थी बाजार भरला. 22, 23 आणि 24 असे 3 दीस बाजार चालू उरतलो. चतुर्थी बाजाराचे उक्तावण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारा हस्तुकी जाले. ह्या वेळार झेडपी मेंबर आणि कवळेचे सरपंच हजर आशिल्ले. सर्वांना मी मनापासून अभिनंदन करतो या गणेश मंडळाचं. कारण सुंदर असं आस्थापन 6 महिन्यात पाऊस असून सुद्धा पूर्ण करण्यासाठी प्रयत्न केला आणि पूर्ण पण केला. आणि त्याचं श्रेय मंडळाबरोबर देवेंद्र ढवळीकर यांना पण आहे. आम्ही फक्त मदत करू शकतो आणि मदत केली म्हणून ते काम पूर्ण होईल
त्याची जबाबदारी आमच्यावर नसते. ही जबाबदारी ते काम करण्यासाठी पुढाकार घेतात, ती जबाबदारी त्यांच्यावर असते. त्यांनी पुढाकार घेऊन ते जर पूर्ण केलं तरच ते चांगलं काम होऊ शकतं आणि त्याबद्दल त्यांनी चांगलं काम केल्याबद्दल सगळ्या मंडळाचे इन्क्लुडिंग देवेंद्र ढवळीकर यांचं मी मनापासून अभिनंदन करतो. आणि असंच प्रयत्नरत राहून जो संकल्प आम्ही सोडलेला आहे, आमची ढवळी सुंदर ढवळी स्वच्छ ढवळी, आणि हा संकल्प पूर्ण करण्यासाठी या मंडळाचा भाग त्यात असायला पाहिजे. हो बाजार जो आमी करता हांगासर तेजी खरीच गरज आसली ती, कित्याक आयज सगळ्यांक खबर आसता की आज सगळ्यो महिला कामाच्या निमतान घरा भायर पडटा ते सांजचे घरांत पावता आनी ते की चवथीचे जावं दिवाळीचे सांजचे आसता ते महिलांक करपाकूय टायम मेळना. पूण अशें जेन्ना आमी बाजार भरता जावं एग्जिबिशन लायता तेन्ना काही महिलांक खूब आदार जाता आनी तेतूंतल्यान जी पळय महिला कोण सामानाकूय घेवन वचता तांकां कितें तरी चवथी खातीर कितेंय मेळटा आनी लोकांचो हें जाता. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी करून दिवाळेचो बाजार करता आशिल्लो. पयलीं सुरवातीक हांगा दिवाळेचोच बाजार भरतालो, पूण आतां 4 वर्सां जालीं चवथीचो बाजार भरता. ढवळी सार्वजनिक श्री गणेशोत्सव मंडळाचे यंदाचे हे 4थे वर्ष. ढवळी सार्वजनिक श्री गणेशोत्सव मंडळाने चतुर्थी तसेच दिवाळी बाजाराचे आयोजन इथे केले आहे. हा चतुर्थी बाजार जो आहे तो 3 दिवस चालेल, म्हणजे 22, 23 तसेच 24 तारीख. आज इकडे ह्याचं उद्घाटन झालं आहे. सकाळी 9 वाजल्यापासून ते रात्री 8 वाजेपर्यंत असा हा टाईम असेल जिथे चतुर्थी बाजाराचा सगळ्यांना इथे आस्वाद घेता येईल. चतुर्थी बाजारात विविध प्रकारचे टोटल आमचे 35 स्टॉल्स आहेत, ज्यामध्ये चतुर्थीसाठी लागणारे प्रत्येक आवश्यक गोष्ट जसे की गणपतीला घालण्यासाठी वस्त्र, माळा, त्याचप्रमाणे मातीच्या वस्तू, त्याचप्रमाणे चतुर्थीला लागणारे नवीन कपडे म्हणा किंवा माटोळीचं सामान, हे सगळं इकडे उपलब्ध आहे. मी फोंडा तसेच जवळच्या सगळ्या रहिवाशांना विनंती करते की त्यांनी चतुर्थी बाजारात येऊन इकडे सगळ्यांना खूप गिराईक घालावं, कारण हा जो चतुर्थी बाजार आहे तो ढवळी सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाने सुरुवात करून आज 4 वर्ष झाली आणि सुरुवात करण्यामागे किंवा हा माटोळी बाजार किंवा चतुर्थी बाजार चालू ठेवण्यामागचं एकच उद्देश आहे की प्रत्येक जे कोणी घरात छोटा मोठा आपला व्यवसाय करतो त्यांना प्राधान्य द्यावं व त्यांनाही चतुर्थीत त्यांचेही पूर्ण प्रकारचे धंदा इथे व्हावा, त्यांना वेगवेगळ्या प्रकारचं प्रोत्साहन मिळावं. ते पण नवीन नवीन पदार्थ बनवतील. गणपतीला लागणारा फराळ म्हणा किंवा बाकीच्या जशा मी वस्तू तुम्हाला सांगितल्या, तोरण बांधावं लागतं, गणपती येणार म्हटल्यावर सगळी सजावट करायची असते, याचे प्रत्येक इकडे गोष्ट उपलब्ध आहे. म्हापशा काणका बानाराय चवथीचो बाजार भरला. ह्या बाजारातय चवथीची खाणा आणि हेर वस्तूचे प्रदर्शन आणि विक्री चालू असा. पळयात काणकाची सरपंच आरती चारेन दिल्ली माहिती. पण कितें सगळ्यांकूच एक संधी मेळची की तेंची जी कला आसा ती सगळ्यांक कळची म्हणून. थोडे कुकिंग करता, थोडे एम्ब्रॉयडरी करता, थोडे कितें तोरण करता, कितें म्हणजे ते जे हांगासर एग्जिबिशन म्हणून घालतले ते पोज मागीर तांकां आनी ऑर्डर मेळची. हो एक मोटो आसा ह्या स्टॉलांचो, म्हणजे खूब प्रमाणान ह्या एकाच दिसान तेंचे कडेन करूंक जायना, पण कितें लोक हांगा पळयतकूच मागीर तांकां आनीक ऑर्डर दितात. आनी आमी जे हांगासर वर्कशॉप घेतला, पयरूं आमी आरी वर्क घेतलेलो तेन्ना आमी काणकेच्या आत्तां स्टॉलार गेल्ली, थंयसर तेंच्यांनी बऱ्या प्रमाणान ब्लावज पिसाचेर ते आरी वर्क करून ते विकपाक दवरला. ही एक खूब आनंदाची गोष्ट आसा की आमी जे तांकां शिकयता ती आपल्या हेतून उपयोग करून तेंच्यांनी आतां ते करून दाखयला. आतां थोडे दिसांनी आमी हँडीक्राफ्टाचे वर्कशॉप हाडपाचे आसा, जूट बॅग्स आनी कितें, तेन्नाय हांव तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या वर्कशॉपान पार्टिसिपेट करपाचें. राजकीय आरक्षण विधेयक लोकसभेत मंजूर केले म्हणून भाजपाच्या अनुसूचित जाती आणि जमातीच्या फुडाऱ्यांनी भाजपाची तोखणाय केल्या. गोंयांत सांगे, प्रियोळ, नुवे आणि केपें ह्या मतदारसंघात तांचो लाभ जातलो अशें तांचें म्हणणें. राज्यसभे उपरांत लोकसभेत एसटी खातीर रिझर्वेशनाचे बिल पास केल्ल्यान एसटी समाजान भाजपाची तोखणाय केल्या. अंत्योदय सारकिल्ल्या स्किम्स फकत कागदार उरल्यो नात जाल्यार घराघरात पावल्यात
असे भाजपा पदाधिकाऱ्यांनी सांगले. आणि आम्ही सगळी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ता म्हणून किंवा एसटी समाजाचे सगळे जे आमचे भाव भयण आसा तांकां खूब खुशी जाल्या. परत एकदा आम्ही गोंय सरकार आमचे ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी हें फुडें व्हरून लोकसभे पर्यंत ताचे पारीत करून हाडल्या बद्दल आम्ही परत एकदा सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच मेनली आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा सांगें, प्रियोड, नुवें, केपें ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीजान आज चड करून रिप्रेझेंटेशन मेळपाची शक्यता आसा. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पळयता की चडांत चड एसटी समाजाचे लोक रावता आणि थंय जे कितें इश्यूज आशिल्ले किंवा सजेशन्स आसतली तांकां आज रिप्रेझेंटेशन मेळटलें. एसटी कमिशनाच्या अंडर जे कितें कामां जाता वेगवेगळी कामां वेगवेगळे स्किम्स म्हणजे भुरग्यां पासून एज्युकेशन सेक्टरा पासून रिजर्वेशन नोकरी सेक्टर आसूं किंवा एंटरप्रेनरशीप सेक्टर आसूं किंवा बिझनेस सेक्टर आसूं ह्या सगळ्या हातून आज खंय तरी एसटी रिप्रेझेंटेशन मेळ्ळां आनी सगळ्यो स्किम्स इनिशिएटिव्स तांकां स्पेशल रेकॉग्निशन आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंय सरकारान अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाला हे सगळे आमकां मेळटना दिसता. आणि ताच्या लागूनच आमी आज सगळीं हांगा हे पत्रकार परिशद घेवन सगळ्यांक सांगपाक सोदता की अंत्योदय तत्व जे भारतीय जनता पार्टीचे आसा ते फक्त पेपरार ना तर ते अंमलात हाडपाचे प्रत्येक प्रयत्न ही भारतीय जनता पार्टीचे सरकार करीत आसा आणि करीत रावतली. ती वेगवेगळ्या इनिशिएटिव्हजांतल्यान आसूं वेगवेगळ्या हक्क दिवपाच्या द्वारे आसूं किंवा प्रत्येक मनशा पर्यंत पावपाच्या एक वेगळा मार्ग आसतलो. ही सगळी जे इनिशिएटिव्स आसा जी आमी अंत्योदय तत्वा पर्यंत पावपाची प्रयत्न आसा तो आमी कंटिन्युअसली करत रावतली. तुम्ही पळयला की 33% महिलांचे आरक्षण हे आमकां सुद्धा इतलो विरोध जाल्लो आणि हे सुद्धा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केला. सो जेन्ना 2008चे जे इलेक्शन कमिशनाचो सेन्सस आसा तो डिलिमिटेशन जावन आता फुडें 40 लेजिस्लेटिव्ह मेंबर जे आसा तातूंत आमकां 4 सीट्स हे एसटी रिजर्व जातले 10% तांकां रिजर्वेशन मेळटलें. म्हणून परत एकदा हांव आमचे एसटी भाव भयण हांचेय बी खूब अभिनंदन करता. एसटी समाज हे सरकाराचे कार्यालय खुशाल भरीत आसतले बरे तरेन फुलतले आणि देशाचे विकास भितर हो महत्वाचो रोल दितले हातून आमकां मातूय दुबाव ना. एसटी बिल पास करून गोंयच्या एसटी समाजाक तुम्ही एक प्रतिनिधी मेळवून दिला. बीजेपी सरकारान त्या खातीर हांव सरकाराचे चड आनी चड देव बरें करून म्हणटा. साळगांवकर लॉ कॉलेजीन इन्क्युबेशन सेंटराचो उपक्रम सुरू केला. हेर संस्थांक ही कृती आदर्श जावन रावतली अशें सरन्यायाधीश भूषण गवईन म्हटलें. देवी शर्वाणी एज्युकेशन सोसायटीच्या VM साळगांवकर लॉ कॉलेजीन गोल्डन जुबली मनयली. आज तांणी इन्क्युबेशन सेंटराचो सुवाळो घडोवन हाडलो. ह्या सुवाळ्यांत मुखेल सोयरो ह्या नात्यान उलयतालो. ज्या तेंपार उद्योजकांक CSR फंडांतल्यान देशाच्या विकासा खातीर काम करप बंधनकारक नासलें अशा तेंपार समाजीक बांदिलकाय मानत उद्योजक VM साळगांवकारान गोंयच्या भुरग्यांक कायद्याचें शिक्षण घेवपाक मेळचें ह्या हेतान पयलें कायदो महाविद्यालय सुरू केलें. ताची तांणी तोखणाय केली. सुवाळ्याक मुंबय उच्च न्यायालयाचो मुखेल न्यायाधीश आलोक आराधे, न्यायमूर्ती महेश सोनक, भारती डांगरे, उद्योजक दत्तराज साळगांवकार, प्राचार्य शाबीर अली हाजीर आसले. Arunachal Pradesh, Nagaland, and of course Assam. And we tried to percolate because unless the citizens know that they have a right to legal remedy, the remedy would be of remedy or the rights would be of no help to them. I am also happy to know that the college has introduced 4 specialized legal clinics to provide practical training to the students and ensure that they acquire the proper equipment for working with advocates. These clinics are remarkably like client clinics where students along with the faculty supervisors
offer legal assistance and advice to clients. The VMSCL builds the ethic of service into students from the beginning of their journey. The college has also received many awards, though the college was not up to it. In 2019, the VMSCL was awarded the Community Engagement Award for the Child Rights Clinic by Herbert Smith Fields. It was also awarded the Knowledge Sticks Award in 2018, 2019 and 2024 for its legal aid activities of the college by Knowledge Sticks Education Hub. The college has thoughtfully created its infrastructure which reflects its philanthropic spirit, such as book bank, which lends books to the students for the academic year so they may adequately prepare themselves in each subject area without bearing additional costs. I am also happy to note that the college has established a college research center where 27 students and scholars have received their doctoral degree so far. It's really a great achievement, and therefore we must compliment the VMSCL for combining academic rigor with community engagement and producing not just lawyers but the custodians of justice. मांद्रेचो आमदार जी तारोलकार पेडणेच्या कलाकारां वांगडा घेवन काणकोणचे रवींद्र भवन पळोवपाक काणकोणा गेलो. काणकोणचो आमदार रमेश तवडकरान ताका येवकार दिवन काणकोणच्या रवींद्र भवनाची बांदावळ आनी पुराय वाठार भोंवडून दाखयलो. आज विशेष करून आमकां पेडणे म्हालांतल्यान ते पेडणे दोनूय मतदारसंघांतले सगळे कलाकारांक घेवन आमचे विधानसभेचे सहकारी अभिजीत बाबा आरोलकर आसा ते काणकोणचे रवींद्र भवन पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा. हांव ताचे पयलीं सगळ्याचे आमचे काणकोणकारांच्या वतीन ताचें स्वागत करता. हे सगळे कलाकार तुमचे आयिल्ले आसा, तुमचेंय स्वागत करता. की आमची काणकोणकारांची एक खूब मोठी अपेक्षा आशिल्ली की रवींद्र भवन ताचें एक सुसज्ज आसचें आनी तें सुद्दां हार्ट ऑफ सिटी आसचें. हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही की आमी खूब वर्सां विचार करतले. ह्या भागाचे आदले आमदार आदले मंत्री बाब संजय बांदेकर आनी त्या वेळाचेर ती जमीन एक्वायर केल्ली मेळ्ळी आमकां आनी त्यामुळे आमचें काम इतलें सोंपें जालें. त्या वेळाचेर हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी त्यामुळे आनी सोंपें जालें कारण तें म्हज्या आतां आसलें कारण तें काडून तें दिवप सोंपें जालें आनी तातूंतल्यान एक बरें सुसज्ज आमची जवळ 6,500 स्क्वेअर मिटर जमीन आशिल्ली पूण त्या कमी जमनी भितर एक बरें पद्दतीचें रवींद्र भवन जें आसा जावची ही आमची अपेक्षा आसली आनी तें आज पुराय जाल्लें आसा. आनी एक अभिमानास्पद गजाल आसा आज GSIDC किंवा अन्य जे काय आसा की जितली गोवा जितली रवींद्र भवन बांदली तातूंत खंय ना खंय तरी त्रुटी उरल्यो त्यो लक्षांत धरून जे आसा आमी ते डिसिजन घेवपाकच आमी 1-2 वर्सां काडली. ते परत आनी एकदां धरलें आसा तें परत तें जावचें न्ही आनी आमी मायन्यूटली सामके बारीक सारीक गजाली विचार केल्ले आसा. आनी आज म्हाका बरें दिसता की तुमी पेडणे म्हालांत म्हणजे दोनूय मतदारसंघाच्या हाजेर पार्श्वभुमीचेर तुमी जेन्ना रवींद्र भवन बांदपाचो विचार करता आनी तुमी इतलो डीप म्हणजे आज जे कलाकारांचे थोडे सेन्सिटीव जाल्ले आसात आनी हे कायम स्वरुपी म्हणजे ह्या कलाकाराची ज्यो भावना लक्षांत घेवन आसा तुमी ते भवनांतली कलाकाराची संवेदना लक्षांत धरून की बारीक बारीकशी त्रुटी उरची जी खऱ्या काळाची गरज आसा. आज मोठी रवींद्र भवन जातली आनी टॅक्निकली जर सावंड नासत जर जायत न्ही परत ती प्रॉब्लेम येता आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तुमी डिसिजन घेतलें खूब बरें आसा. आनी अजून तुमी म्हणजे जरी तुमी काणकोणाक जरी आयले आमची तें टॅक्निकली जे सपोर्ट करणारे GSIDC किंवा बाकी लोक आसा तांच्या कडेन तुमी बसचें आनी अजून तांचे कडेन तांकां तें निदर्शन आयलें आसत जातलें ती उरल्या अशें आसा जाय त्यो सुद्दां तुमी कवर करच्यो आनी जेणे करून आमच्या पेक्षांक सुद्दां तुमचें पेडणेचें रवींद्र भवन आनी बरें जावचें. कला मंदिर आसा, सावयडे रवींद्र भवन आसा, वास्को आसा, थंय तुमी वचून पळयतले काय? आमच्या कलाकारांनी स्ट्रेट ना म्हणून सांगला आमकां फक्त काणकोण पळोवंक जाय आनी खंयचें ना कित्याक ते कलाकार जेन्ना वयता तेन्ना डिफिकल्टीज लक्षांत येता थंय हांगा तेंच्यांनी परफॉर्म केला सो हे तांकां खबर आसलें सो फक्त टॅक्निकल पार्ट तांकां अंडरस्टँड करूंक जाय तेका लागून आयज मुद्दाम हांगासर येयला.
शिवोलच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर स्कुलान 33वा एन्युअल फेस्टिवल ऑफ प्लांट्स अँड फ्लावर्स सुवाळो मनोवपाक सुरवात केल्या, जाका बरो प्रतिसाद लाभला. पळयात पुराय बातमी. 22 वेर सुरू जाल्लो हो उपक्रम 24 तारखेमेरेन चलतलो. सेंट फ्रांसीस झेवियर स्कुलाच्या ग्रीन हेरिटेज इको क्लबान फेस्टिवल ऑफ प्लांट्स अँड फ्लावर्स घडोवन हाडला. रिवायवल ऑफ एनवायरमेंट अ होप फॉर टुमारो ही अंदूची मुखेल थीम जाल्यार रिवायवल ऑफ ट्रेडिशनल हर्बल मेडिसिन्स ही सब थीम. प्रदर्शन सकाळी 9 ते सांजे 6 मेरेन उक्ते आसतले. 84 वर्सां पिरायेच्या तुळशीदास नायकान गणेश मुर्त्यो करपाची परंपरा जिती जिवी दवरल्या. खाशेली गजाल म्हटल्यार आज प्रायम टीव्ही कडेन ताणें मातयेचे प्रकार आनी गुण वेवस्थीत समजावन सांगले. गोंयची माती सांबाळ्ळी जाल्यार तिची तुळा हेर मातये कडेन जावं नजो हेंवूय ताच्या विधान भोव म्हत्वाचें. हांव आतां जी माती जी हाडटा ती बॉम्बे शाडू म्हणून ताका आतां हें करतात. बॉम्बे शाडू न्ही, ही भावनगर गुजरातची शाडू कळ्ळें. मॉडलिंग क्ले म्हणून बॉम्बे आतां ताका नांव दिलें मॉडलिंग क्ले. आतां जे पळय स्टॅच्यू बी कोणाचे जाता, पर्रीकाराचो स्टॅच्यू जालो तो ह्याच मातयेचो आनी आज प्रत्येक येता तर ह्या मातयेचे हातूंत भितर कांय कड नासता. पीठ कशी माती 40 किलाचे 30 किलाचे एक पोते येता आनी ती माती हांव बांदे साकून हाडटा कळ्ळें. आनी ह्या मातयेचे हांव आज गणपती करता. तशेंच दुसरी माती कुन्नूर गांवचे गोकाक तेकूनच सामकें थंय आसा, थंयची माती हाडटा. ती जवळ जवळ 24,500ची माती 2 टन. हातून आसा ती तांबडी माती. पण त्या मातयेन आनी ह्या मातयेन डिफरन्स आसता. ही माती वेगवेगळी आसता. ते मातयेन म्हणजे मेतयेन सुद्दां एक मातयेन आंग आसा. प्रत्येक मातयेन आज पळय गोंयची माती आसता, थिवी माती आसा तिचे आंग वेगळें आसा. ती एक समज 3 फुटाचो गणपती उबो केलो जाय तो सुकलो तो 2.5 फुटा जाता. इतली माती ती वाडटा. थोडी माती हे करता थंय अशी वाळटा. गणपती कितलो हे केलो अशें मातयेच्या आंगात सुद्दां काही गुण आसात. हांव पाड्डेची माती वापरतालो. पाड्डेची माती वापरता कितली वर्सां भितर कण येतालो. फक्त ते लीप करपा नाका, ते घास हे कर, फक्त भितर कण यो आनी आशिल्ली तशी मूर्ती. आनी तेन्ना ऑयल पेंट. आनी आतांचे हे जे आसा काय ना ते हे कलर पळय आयल्या काय ना. आतां हांव अबरक मारले, बोळू कलर मारलो, ऑयल पेंट मारलो. ऑफ कलर त्या वेळार धवे येताले ते धब्याचो पेंट मारून आमी ते ऑयल पेंटाक ते गोंयची माती वापरली. पूण आतां ती माती ह्या पेंटा कडेन चलना. कित्याक ओबड धोबड मुर्ती सुकतकीच जाता, ते कण वयर चडटात आनी ते नाका जाता आनी हो कलर ताका पडत. आतां ह्या मातयेचे म्हाका विचारतात लोक प्लास्टरचेर हे विचारतात हांगा प्लास्टरचे गरज काय म्हणून. हांव म्हणटा सरळ पळयात तुमचे मुखार घडटा माती आसा ही प्रमोद. गोंयान आतां माती तशी मेळना तर गोंयान आमगे माती मेळना तर तशी तुमकां जाय तशी गोंयान माती मेळना न्ही. हांव सदांच म्हणटा हांव गोंयकार. हांव अभिमानान सांगता की गोंयची माती घट्ट आनी बरी माती, पूण तिची निगा करपाक जाय. ती फिल्टर करून आज तर प्रत्येक मुर्तीकारान जर आज फिल्टर करून जर हे करी तर ह्या मातयेक ती फाटी उडयता. कित्याक एकदम मुर्ती केली जाल्यार हांवें केले न्ही, फिल्टर करून जर मुर्ती करीत तर ह्या मातये परस ती माती घट्ट आसा आनी सुंदर मुर्ती जाता. पिराय जाल्ल्यान अर्थातच घरची ताका मजत करतात, पूण ताचें खाशेलेपण म्हटल्यार सजीव दिसपी मुर्त्यो तो तयार करता. प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्त्या परस हे सोबीत पूण मातयेपासून सोबीत सुंदर मुर्त्यो करपाची परंपरा ताणें व्रतावरीच चालू दवरल्या. गणपतीच्यो मुर्ती करपाचें काम कितलें मोलादीक तेवूय ताणें सांगलें. आयकात. म्हणजे कितें आसा कशें म्हणटा तो नवे चित्रकार म्हणजे अशें आसा जाका त्या मातयेचो ध्यास आसपाक जाय, त्या कलेची आवड आसपाक जाय आनी ताणें ते आपल्या हातून ते तातूंत आपले कश्ट घेवन ताची निगा घेवन ती मुर्ती घडोवपाक जाय आनी लोकां मुखार म्हणपाक जाय. आज तर लोक तर म्हणटा आतां येता तो बरोवन मुर्ती अशी वायट जाल्ल्या तो चट्ट करून सांगता अरे ही सारकी जाल्लो येता तो ताचे हात हे जाले म्हणटा माती कप जाले. हे आज भुरग्यांक कळटा कळ्ळें. आज भुरगे ते सांगतात आनी हे करपाक ते स्वताचे पयलीं हे जाय कळ्ळें. हे न्ही
प्रयत्न करिता वाळूचे तेल ही गळे हे रामदास स्वामी जे केला ते पोचते. प्रयत्नाती परमेश्वर, प्रयत्नाती हो देव, प्रयत्नाती ह्या घडटा मूर्ती. कलाकार खंय? कलाकार म्हणजे जावपाक कितें आसा, लोकांच्या मुखार पयलीं लोकांनी तांची गौरव करपाक जाय ही तुजी मूर्ती. आनी म्हगेले आज लोकांनी ह्या चित्रशाळेचो हे मूर्तीचो गौरव केला आनी लोकांक त्यो मूर्ती आवडटात. म्हाका एक कर रे, म्हाका ती कर रे, म्हाका ती कर रे म्हणून आज. पूण म्हजे कडेन अजून पर्यंत शास्त्रोक्त पद्दतीच्योच मूर्ती जातात. बिनशास्त्रीय पद्दती मूर्ती हांव केन्नाच करिना आनी म्हाका ती आवडीना. आनी आमी भुरगे, आमचे मुगेले जावं मुगेले सगळे पळय आसा आज वेवस्थेचेर हे करतात आनी तांकां कळटा कितें मेळटा. अजून ते तयार जाल्यात. म्हणजे आतां रंगा कडेन पळय, रंगा कडेन हांव पयलीं सगळें जातालो, आतां रंगा कडेन हांव वचपाता. त्या रंगाक नंबर, येलो कलर कितले कलर असतात ताका नंबर दिल्ले असतात. तांबडे कलरान कितलेशे आसतात कळ्ळें. वर्मिलन रेड जाय तसले अशें आसा, कितें नांवां आसात ते नंबरांनी आज सांगल्यार तांकां हे वता. ते सगळे म्हजे भुरगे करता आनी म्हगेले दोगूय भुरगे जे आसात ते व्हडले ताणें आज फायन आर्ट करून हे सगळे पदरात घेतला. आनी इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.